कीर्तन 35, Psalms 35. कश्ट सोंसतल्या नितीवंत मनशाचें प्रार्थन. सुरेस्परा, म्हाका गुन्यांवकार करतल्यांक गुन्यांवकार कर, म्हजेर दाड घालतल्यांचेर दाड घाल. तुजें कवच आनी डाल घे, उठ आनी म्हाका कुमक कर. म्हज्या फाटीक लागिल्ल्या विरोध बालो आनी बर्जी भायर काड. हांव तुजो तारक अशें म्हाका सांग. म्हजो जीव काडूंक सोदतले लज आनी आत्मान भोगूं. म्हज्या नासा खातीर मांडणी करतात ते तकलीपणां घालून फाटीं सरूं. वाऱ्यार उबून वेता त्या पोला भशेन ते जावं. सरेस्पराचो दूत तांकां धांवडून व्हरूं. सरेस्पराचो दूत तांचे फाटीं लागतना तांची वाट काळख्यांनी निसरती जावं. कारणा विणें तांणी म्हाका पास मांडलो, कारणा विणें म्हजो जीव काडूंक फोंड खणलो. देखून अचानक तांचेर विघ्न येवं, म्हाका मांडिल्ल्या पासांत तेच सांपडूं, आपणें खोंडिल्ल्या फोंडांत तेच पडूं. तेन्ना म्हजो आत्मो सरेस्परा थंय संतोसतलो, ताणें म्हाका निवारलो म्हूण उल्हासतलो. सगळीं म्हजीं हाडां उद्गारतलीं, सरेस्परा तुज्या सारको दुसरो कोण आसा? दुर्बळ्यांक तूं बलिश्टाच्या हातांतलो निवारताय, दळदिऱ्यांक आनी गरिबांक लुटकाराच्या हातांतलो सोडयताय. फटकिरे साक्षी म्हजे विरोध उठतात, जे हांव नेणा ताचे विशीं म्हाका ते विचारतात. बरें केल्ल्याक ते म्हाका वायटान फारीक करतात. हांव सारकोच एकसुरो जाला, पूण ते पिडेंत आसले तेन्ना हांव गोणी वस्त्रां न्हेसतलो, उपास करून म्हाका दंडवण दितलो आनी म्हज्या काळजान प्रार्थना करतलो. इश्टा वा भावा खातीर म्हूण लेखू येत अशें हांव खंतीन बुडून भोंवलो. आवये खातीर रुदान करतल्या भशेन हांव दुकान भरून सरपडलो. पूण हांव पडलो तेन्ना ते हांसले आनी एकठांय जाले, म्हजे विरोध ते एकठांय जाले. म्हाका वळख नासली त्या मनशांनी निरंतर म्हज्यो वीद वावळ्यो केल्यो. थांबनासतना तांणी म्हाका केंडलो, म्हजे विरोध तांणी दांत कितलेले. सोम्या, केदोळ पर्यंत हें तूं पळयतलोय? ह्या विघ्नांतलो म्हाका निवार, शिंवाच्या घासांतलो म्हजो जीव वाटय. व्हडले सभेंत हांव तुका अर्गां दितलो, लोक एकठांय जाता थंय तुजी स्तुती करतलो. म्हज्या फटकिऱ्या दुस्मानाक म्हजी गत पळोवन हांसूंक दिनाका. कारणा विणें म्हजो द्वेश करता तांकां दोळे मोडून म्हजी वेपारो करूंक दिनाका. कित्याक शांतीची उतरां ते उलयनात, देशांतल्या समाधानी लोकां विरोध घातकी मांडण्यो ते करतात. म्हजे विरोध तोंड उक्तें करून ते म्हणटात, आहा आहा, आमी हें आमच्याच दोळ्यांनी पळयलें. तुवें सगळें पळयलें सरेस्परा, वोगो रावनाका. सुमया, म्हजें तोंड पयस रावनाका. उठ, म्हाका न्याय करून दिवंक जागो जा. म्हज्या वादाचें समर्थन कर सुमया. म्हज्या देवा, तुज्या निती प्रमाणे म्हजी न्याय मुनसबी कर. सरेस्परा म्हज्या देवा, आनी म्हजी गत पळोवन तांकां हांसूंक दिनाका. आपल्या मनान तांकां चिंतूंक दिनाका, आहा आमकां जाय तशें जालें, वा तांकां म्हणूंक दिनाका आमी ताका गिळून सोडलो. म्हजें निर्भाग पळोवन खोशी जाता ते दुस्पटून आनी मान भंगून वचूं. म्हजी निंदा करता ती लज आनी आकमान पांगरूं. म्हज्या खातीर न्याय आशेतात ती उल्हासीत आनी संतोश बरी जावं. सदांच ती सांगूं, वर्तो जावन आसा सरेस्पर, आपल्या सेवकाची शांती तो अत्रेकता. म्हजी जीब तुजें नितीवंतपण परगडतली, दीसभर तुजी स्तुती करतली.